मडगावच्या आयकॉनिक गार्डनाची सध्या अवतिकाय झाल्या। या गार्डनाचे आकर्षण दिसान दीस कमी जायत आसा। या गार्डनात बेबद्यांचो आणि भायल्या राज्यातल्या कामगारांचो वावर वाढला। गार्डनात आशिल्ल्या बाकाचेर हे बेबदे आणि कामगार न्हिदिल्ले दिश्टी पडटात। हाका लागून हे गार्डन बेकायदेशीर घडणुकां खातीर एक ब्लॅक स्पॉट जावन रावला। तशेंच नगरपालिकेच्या फाटल्या वटेन हे कामगार सकाळी फुडें व्हडा संख्येन जमतात। हाका लागून थळाव्यांनी हुस्को उक्तायला। बेबदे आणि ह्या कामगारांक लागून चोरयो तशेंच बेकायदेशीर घडणुकांनी वाड जाल्या। देखून हाचेर नियंत्रण हाडपा खातीर संबंधीत प्रशासन तशेंच पुलिशेन टेनंट व्हेरिफिकेशन मोहीम करपाक जाय। तशेंच बेबद्यांक ह्या गार्डनांतल्यान भायर काडपाक जाय अशी मागणी मडगावचो थळावो विवेक नायक हांणी केल्या। पण आमी ल्हानाचे व्हड ह्या मडगांव भागांत जाल्या आनी स्पेशली आमचे घर म्हणटे सामके म्युनिसिपालिटी फाटल्यान आनी आमी ल्हानाचे हांगासर व्हड जातना अशें पळयलें की पयलीं जें पळयलें हांगा एक शिस्त आशिल्ली। पूण हल्लीच्या काळांत मडगांवां बार्रां आनी पळय तावेर्नां इतलीं वाडल्या ताजे खातीर हांगासर हे मायग्रंट जे पळय म्हणजे जेका परप्रांतीय मजूर पळय म्हणटा न्ही आमी ते येता हांगासर। तूं आतां बारीक जर पळोवपा वचत हेजे इतले क्रायम घडटा जावं कितें दरोडे पडटा जावं खून जाता मारामारी जाता ताजे मूळ उद्देश म्हणटा पळय जर तूं रूट लेवलाचेर वचत हे जे अनआयडेंटिफायड मायग्रंट कोण येता हांगासर गोंयांत तो म्हणटा तो मेन प्रॉब्लेम। आनी दुर्दैवान अशें जाल्लें आसा की मडगांव न्ही ऑल गोवाभर हेंच चल्लां। मेजर पळय सिटी आसा थंय पिवपाक मेळटा थंय फुकट खावपाक मेळटा थंय हे मायग्रंट इतले भरलेले आसा कित्याक गोंयकार आमी दिलदार मनाचे मनीस कोणाकूय जेवण बिवण सहजपणे दिता भीक सुद्दां घालता आसतना फाटीं फुडें पळयना। आनी सोरो तर तांकां इतलो सवाय मेळटा की हांचो फ्लो इतलो येता गोंयांत इतलो येता बाबा हे खंयच्यान आयल्या कोण हे हांकां आधार कार्ड आसा ना आसा हाजो पत्तो कोणाच कडेन ना। सो आयज मडगांवची बारीक जर दुर्दशा पळयत तूं अशी वायट परिस्थिती आसा। मडगांव म्युनिसिपालिटीचे फाटल्यान घे तूं थंय तुका शेकड्यांनी लोक सकाळी फुडें तुका थंय दिश्टी पडटा। हांचे कडेन काय आधार कार्ड हे ते म्हणजे कांयच आसपाना आनी पळोवपाक दिसता ते तुका गुन्हेगारी प्रवृत्तीचे जावं मस्ती करपाचे दंगेखोर टायप। तूं मडगांव म्युनिसिपालिटीचे मुखाल्ल्यान पळय गार्डन जे पळय आसा आमचें गार्डन हे ल्हानपणान आमी थंय खेळटाले ते घोड्यार बसताले घसरगुंडेचेर उडयो मारताले। सो हे आमची एक हें आशिल्लें मडगांवकारांचें की प्रत्येक मडगांवच्या कॉर्नराचो मनीस थंय खेळपाक येतालो। जाणटेले लोक रातचे थंय रावन तुगेले रेडिओ आयकतालो बातम्या आयकतालो। पूण आयज परिस्थिती अशी गार्डनाचे प्रत्येक बेंच पळय आसा ताजेर थंय तुका हे बेबदे आनी लावारीस मनीस न्हिदलेले जावं बसलेले मेळटा। हाजे मुळे कितें जाता जे पळय कोण पर्यटक गोंयांत येता जावं एक गोंयकार एक कोणी बसीक रावपाक सोदता तांकां थंय बसपाक मेळना। सो शासनान हाजेर खंय तरी उपाय काडून हे परप्रांती पळय आसा न्ही तांचेर कितें तरी उपाय करचोच पडटलो। बाबा ती आमची जबाबदारी न्ही म्युनिसिपालिटीची जबाबदारी। पुलिसांक जर सांगात पुलीस म्हणटा ती म्युनिसिपालिटी जबाबदारी। म्युनिसिपालिटी म्हणटा हें काम करपाक आमचे कडेन मनीस मॅन पॉवर ना। मागीर मडगांवकारांनी हें कोणा विचारप ना कोणा सांगप। म्हजी नम्र विनंती आसा शासनाक की हाजेर तांणी पूर्णपणे तोडगो काडपाक जाय। हें तर तांचें आधार कार्ड तांची आयडेंटिटी ही कंपल्सरी करपाक जाय कोणी हो कित्याक प्रत्येक भारताच्या नागरिकाक खंय वचपाचो मुक्तपणे संचार करपाचो हक्क आसा ताजे बद्दल आमचें कांयच दुमत ना। तुमी बसा पूण ती हळशीक करूं नाका थंय पिवोन मस्ती करूं नाका। पिवोन थंय तुमी हळशीक पळय रस्त्यार करता ती आमच्यांनी पळोवन जाता जावं तातूंतल्यान आमकां चलपाक मेळटा। सो हे जे परप्रांतीय लोक जे पळय आसा हांचो शासनान बंदोबस्त करचो हीच आमची सरकारा कडेन मागणी। गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान गौरांग प्रभू मलकारणेकार।